धनाबाब तुमका नमस्कार. नमस्कार नंदेश बाब. आयज आम्ही तुझे खास एक तुझी मुलाखत घेवपा खातीर येयला आणि ती म्हणजे आमकां तू एक सावड्डे मतदारसंघाचो एक नागरीक आसा, त्याच बरोबर तू खूप सकल वयर म्हणजे कितें बरें कितें वायट हेय तू गोश्टी जाणा. सो 2022चे जे इलेक्शन जालें आणि डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर परत एकदा ह्या मतदारसंघाक लोकांनी ताका निवडून दिलो. 2022 ते आज मेरेन ह्या मतदारसंघाचो विकास कामो म्हण आनी कसली कामो म्हण ह्या विशयाचेर तुमी कशें पळयता? कशें जालें आमदारान कामां कशीं केल्या आनी कस करून तो लोकांक पावता? आता पळोवंक गेले भितर सावड्डे मतदारसंघातून जो म्हाका प्रश्न काडलो, आज सावड्डे मतदारसंघ जो हेजे पयले आमदार खूब जावन गेले BJPचे 2-3 टायम. मागीर आतां भाऊ म्हणटा गेल्ले 12कय तो एकदम मागीर दिपा पावसकार आयलो सेकंड टायम. आनी त्या टायमार भाऊन आमी पळयलें आसतलें, त्या टायमार ताणें आमदार आशिल्लो त्या टायमार जवळ जवळ बरे 1,500 लोकां भुरग्यांक ताणें सावड्डे मतदारसंघ लोकांक जॉब दिले. 2012 ते 17 हय 17 पर्यंत ताणें जॉब दिले आनी बरी कामाय डेव्हलपमेंट बाकीचे ताणें काम केले कडेन आसा. आनी काही कारणान तेगेले मातसो हें जावन तो सेकंड टायम मातसो हें जालो आनी दिपा पावसकार मागीर आयलो. तर आसतना ताणें लोकांचें तेगेलो हें आशिल्लें, लोकां पर्यंत तेगेलो संपर्क आशिल्लो भाऊलो. आनी लोक ताका बसून तो आमदार नासलो वचून तर तेजे फुड्यान लोक येताले वयताले चालू आशिल्ले आनी सरपंच आसले लोक सगळे म्हणजे मतदारसंघाचे. मागीर तो परत एका निवडणुकी उबो रावता 22 तेन्ना तेजो आनी दिपा पावसकार आशिल्लो तेन्ना ताणें हें करून तेजो तर हें वातावरण जेन्ना पळयल्लें तेन्ना तेगेलें वर्चस्व हें दिसतालेंच पळोवंक गेले भितर. आनी जेन्ना बरो लेडीक मागीर तो भाऊ गणेश भाऊ डॉक्टर गणेश भाऊ हें निवडून आयलो. आयले भितर ताणें आमदारकी ताणें कसलेय अपेक्षा कसली आमदारकी हेजे तेजे मिनिस्टर कसले केन्नाय केलें नाच. आनी ताणें एक बेस्ट हें म्हणटा केलें सादें सिंपल सादेपणान तेगेलें रावपाची एक सिस्टम. आनी तेगे केन्ना मोडेपण म्हणटा ताणें आज पर्यंत ताणें कसलें तें केलें ना, तें तेजे हितून पदराकच ना. हांव त्या दृश्टीन हांव पळयतां लोकय जाणा. तेन्ना तेगेले अशें लोकां कडेन संपर्कान तेजें विजन आनी तेगे आयडियोलॉजी जी कितें काम करपाची पद्दत ही तेगेली सारकी परफेक्ट आनी सारकी सिस्टमॅटीक ही आसा. आनी जे कोणी आतां भुरगे जे कितें आसा आमचे कोणी आतां कामां येता तांकां एक गायडन्स कसलें बरें घालून घरा कडेन तो आपयलें करता तांकां बरें हें दिता. बाबा जर जॉब जर बसून मेळना तर तुमी धंदो बिजनेस ते लायनी वचपाचें तुका आपणाक सदां सहकार्य वाचतलो हें तो प्रत्येकाक तो सांगता. कोणाक हें करपा दुखोवपा हें करपा दिना. आनी तेजो एक स्वभाव म्हणटा कसो आसा तो आपले फॅमिली असो आपलो मनीस तकले तो मतदारसंघाचो ते भोवतेन तो वागता. आतां जो मनीस कांय कितें चूक कितें घडटा कितें हें करता तो तेका ताचो मातसो रेसय बीन जाता. तो रागान मनाच्यान तसो केन्ना तो रेस जायना. तो तेजे ते कोणाक खबर आसा म्हळ्यार सारको भितरल्यान म्हळ्यार तेका सामको फुड्याच्यान तेका जो कोण पळय आसा न्हू तेका तेगेलो स्वभाव सगळें खबर आसा. आनी जे कोणी नवे मातशे कोणी मागीर दुसरे कोणी आसा आनी तो नवोच आसा तेका कितें तेका ते मातशें दुसऱ्याक आतां तो फुड्यान चार कडेन बसलेले आसता तेन्ना तो मातसो कितें रेस्तां उलयता तेकाय दिसता तापता मरे बरें हें करता अशें दिसता. पूण त्या लोकांक खबर आसता तो कित्याक तापता हे जवळ लोक जाणून घेता. आनी तेगे तो कितें आसा तें काम कोणालें येयलो बरोबर तो कित्याक बाबा काम जातलें काय ना जातलें तो सगळो सांगता आनी तें काम जावपालें तुका तें काम करून दिता. आनी जावं ना जावपा कितें जातलें तो तेन्नाच सरळ सांगता. तेका चड असो पावटी मारपाकय ते लायना. आनी ताणें कामां तेज्यान कितें जाता तें ताणें आतां हेका एक बी ताणें काम बरें केल्ले कडेन आसा ताणें कितें कितें जाता तें कित्याक जॉबाक तितलें हें जालेंय बी ना म्हणल्यार तो तितलें काम तें करूंक शकना. तितलें आज गव्हर्मेंट जॉब दिता अशें करून आसलेलें पूण तें परत आतां तितलें जालें ना. आतां सरकार दितलो आतां 6,000 कितें पोस्ट हें करून हें करतलो म्हणटा सीएम. आनी त्यातलें तें लोकांचें थोडी कितें काम आसा प्रत्येक मतदारसंघाचेर सगळ्या कडेन ती जातलीं तेन्ना ती मातशी थोडी काम जातलीं. आनी आज डेव्हलपमेंट जर तुका ते पळोवंक गेल्यार डेव्हलपमेंटा भितर तो कांयच कमी ना. ज्या सावड्डे मतदारसंघांनी सारको असो हें करून दवरला आज तुमी प्रत्येक खंयच्या सावड्डे मतदारसंघ वचात प्रत्येक गांवां गल्ली गल्ली वचात आज रोड आनी हे ते सारके एकदम सामके चकाचक तेगेले आसा. म्हळ्यार कोणाक खंय रोडा प्रॉब्लेम अशें कसलेय कामां आज ना. ते तेणें सगळें गांवभर तेणें आतां करून आज लोक एप्रिशिएट तेका लोक जाता बरें बरें हें कर एक बरें हें म्हणून एक आमदार म्हणून तेका आज पळयता. आनी आज तो सभापती आसा म्हणटकीर तेका तेजेर मातसो कामूय तेजेर हेवटेन तेवटेन चड वाडटा म्हणटा तो लोकांक जो कितें मेळपा लोक तेका लोक मेळटात आनी तो लोकांक कितें आसा आपल्यालें जें कितें आतां वेवस्थीत तो कामां आपणाली पार पडटा. आनी आज तेका गेल्ल्या हितून इलेक्शनाक झडपी तेणें दोनी हितून धारबांदोडा आनी आमच्या ही आमचे सावड्डे पंचायत दाबा पंचायत आनी काली पंचायती पासून थोडें कितें अशें दिसतालें की
हे मातशें पंचायती भाऊ मातसो हें जातलें की भाऊ मातसो कमी हितून पडटलो अशें काही मनशां लोकांलो अशें उलयताले. पूण त्या जेन्ना मोहन असो बरो हें आसपा लोकां कडेन संपर्क भावना तितलो नाशिल्लो. पूण संपर्क तर मोहनाचो नाशिल्लो न्हू तर त्या परत लोक सगळे त्या भाऊ कडेन तेगेल्या लोकांनी कनेक्शन बरें आशिल्लें. आनी त्या म्हळ्यार त्या भावाक मागीर त्या भावाचें हें करून हांव तो बसून जे सावड्डे आमगे पंचायत ही जी जाबो आनी तेका ती बसून तेका लिडींग ही पंचायत मेळ्ळी ती तर कितल्या लिडींग आयली दारमोड ते सायडीक साकोडा बिकोडे मोल्या हे कितले येयले कुवड्या बिड्या हो सगळो झेडपी ते भरपूर लिडींग येयलो. ऑलमोस्ट 3,000 वयर लिडींग आयिल्लो. आनी हो जस्ट एक आनी बरो आयलो तर पूण दोनी झेडपी तेणी हाडले. आज हेजे मुखारय बीन तेका लोकांलो हें आसा भरपूर हें आसा. आज तेका म्हाका असो दिसता ताका बरें टॉप फायट करपा अशें बरें तितलो कोणाक हें जावचें ना अशें म्हाका दिसता. धनुबाब, ह्याच विशयाचेर एक क्वेश्चन उबो रावता तो म्हणजे आता आमी पळयता की सावड्डे मतदारसंघ म्हणलो की थंय ऑपोजिशन अशें कोण दिसना. ऑपोजिशन पार्टी ना किंवा कोण आवाज करपी ना. कारण गणेश गांवकाराचें जें काम पळयलें जाल्यार थंय आनी ओपोज जावपा सारकें कांयच ना. पूण आमी पळयता बीजेपी वर्सेस बीजेपीत काही लोक जे आतां मुखार सरलेले आसा ते बी इलेक्शनाक 6 म्हयने आसा म्हणटकीर भायर सरलेले आसा आनी आमी तिकेटीक दावो करता, तिकेट मागपाचो प्रयत्न तेंचो सुरवात आसा. तुका दिसना जो डेव्हलपमेंट जो आतां जो जाल्लो आसा सुमारे 22 सुमार देवळाचे रिनोवेशन जाल्लें आसा. त्याच बरोबर कामां लोकांची जाल्लीं आसा. तुका दिसना की परत एकदा हे 5 वर्सां खातीर गणेश गांवकाराक तिकेट मेळची बीजेपीची? तूं कितें म्हणटा हेचेर? तेणें जें काम जें केलें भाऊन ते काम केलें त्या कामाची पावती तेका अशी तेका मेळटली जशें ताणें काम केलें आसा. डेव्हलपमेंट केलें लोकांक कांय कमी पडपा ताणें दिलें ना. तर तेका तिकेट मेळटली ना मेळटली तितून हें कांय फरक पडना. तरी आसतना तेका लोक संपर्क आसा, लोकांचें आसा आनी तेणें कितें केलां तेजे खंयचे तेणें आपणा हे पार्टीचो तो पार्टीचो ते पार्टीचो केन्ना तेणें ते दृश्टीकोन तेणें पळोवना. ते केन्ना दृश्टीकोन केन्ना खंयच्या पार्टीक कसलो मनीस येयलो तेगे काम सुद्दां घराणें येयलो कितें जाल्यार तो काम करून दिता ना अशें कोणा म्हणना. आनी तेणें कसलो भेदभाव होय केन्ना निर्माण करूं ना. तो तेच्या दृश्टीकोनाच्यान तेगेलो ना. आनीक आज सावड्डे मतदारसंघाचो भावूय जो हें आसा गणेश भाऊ तसोच आमचो आरसेकर आसा संगीता आरसेकर तेणें बी म्हळ्यार आज पळोवंक गेल्यार भितर बीजेपी टू बीजेपीच हेच काम तेगेलें मातशें जोरान आसा. बाकी पक्षाचे खंयचे कोणालें काम तितलें सावड्डे मतदारसंघात तितलें ना आज पर्यंत. आतां काही मदीं दिपक मातसो हालचाली करतालो. मदीं हालचाली मदीं बंद जाली. आतां गोवा फॉरवर्ड अशें तेणें केलां. आजून तो गोवा फॉरवर्ड एंट्री केलो ना तेणें. काही फंक्शनां मदीं तोय बी घेयता आसता हेवटेन तेवटेन तेगेलें चालू आसा. तितून दावेदार तितून मदींच मागीर विनय तेंडुलकर बीजेपी तितून मातशें नांव आयलें की तोय मातसो मतदारसंघात रावपा सोदता. तितून भितर तीग जाण जालीं. आनी हो म्हणटा हेवटेन दिपक हें करता पावसकर हें करता. म्हणटरीर ही परिस्थिती सावड्डे मतदार सद्या आतां सिच्युएशन हें आसा. पूण बारीक तर ग्रावंड लूज भितर अशें तेवटेच्या सायडीच्यान पळयलें दारबांदोडा तेवटेन साकोडा हे सायडी मोल्याम हे सायडी तर पळयलें तर तेवटेच्यान अशें बारीक तर नजर चडशें बारीक तर मतदारसंघात मारलें कित्याक तें काम आनी हें पळयलें त्या लोकांचें हें वातावरण अशें आतां सद्या गणेश भाऊ हेजे कडेन बरें आसा. गणेश भाऊ कडेन सद्या लोकांचें वातावरण बरें आसा. आतां हेचे मुखारलो काळ आतां कशें कितें आसा तें आमी म्हणना. सद्या तरी वातावरण तेजें बरें आसा सगळें आनी बरें हेणी आसा सगळें. आतां आमी काल पळयताले तुमी गोवा फॉरवर्ड म्हणलें म्हणटकीर तेजेर एक याद जाली की काल जेन्ना आमी पळयलें विजय सरदेसाय जो आसा हो सावड्डे मतदारसंघाक वेगवेगळ्या जाग्यांनी तेणें प्रवेश केलो आनी तेणें वासूस केली की कशें कितें आसा तें. सो आमी एक पळयता की एक मेसेजूय सर्क्युलेट जाताली ती म्हणजे वॉट्सॅप ग्रूप जे आसा ट्रक ओनरांचे जे ग्रूप आसा तितून एक मेसेज अशी व्हायरल जाताली की सांजे 5:00 मिटींग आसा हांगसर जे सावड्डे एरियेक आनी थंय ट्रकवाल्यांची ग्रीव्हन्सीस आयकोपा खातीर विजय सरदेसाय जो आसा हो थंय येवपाचो असो म्हणून. सो तुका हितून भितर कितें दिसता की 2012 मायनिंग जे बंद पडलेले जे लोकांनी त्रास काडले जे लोकांनी हाल काडल्या आनी अशे वेळाचेर हे जागी जाता म्हणजे ट्रकवाल्यांक कशें ते यूज करतात ज्या टायमार इलेक्शन आसता. आतां इलेक्शनां आसात 6 म्हयने. हेजे पयलीं विजय सरदेसाय हे लोकांची खबर घेवपाक कित्याक येयलो ना? कितें दिसता तुमकां? आतां इलेक्शन आसा म्हणून ट्रकवाल्यांक यूज करता काय कितें आपल्या मिटिंगेक गर्दी करपाक? आतां कशें आसा आतां एक आतां विजय सरदेसाय तेका कितें आसा एक सावड्डे मतदारसंघाक तेका एक मायनींग इफेक्टेड हें तेका एक तेगे नदरे हें आसा म्हणून विजय सरदेसाय. म्हणटा आतां ट्रक जे आसा ट्रक ओनर आसा जे
गॅरेजवाले आसा बाकीचे इफेक्टेड मनीस आसा म्हणटकीर तेगेले एक तो आपणाले हें करून तो जे लोक जे आसा काही मनीस आपणाक मेळटले हितून जे ट्रक हेज्यान म्हणटा तो आपूण येवन हांगा मातसो वारें तयार करतलो आनी जे ट्रक इफेक्टेड आसा जे बाकी गॅरेजवाले हे वाले ते बाकी सगळे आपणा वयल्यान एका ते व्हरोंक शकतात अशें तेगेले एक विचार आसा आनी तो तेगे भशेन तो ह्या मतदारसंघांत आनी ताका हितून व्हडलेशें कांय ना. हांव कितें म्हणटा जरी आतां मायनींग इफेक्टेड जर इतली आसून 12 पर्यंत बंद पडलेले 12 उपरांत तेन्ना इफेक्टेड आसून जेन्ना लोकसभेचो तेन्ना पल्लवी धेपे लोकसभेक उबी रावल्ली आनी तेन्ना जेन्ना आमगे सावथ गोवाचे इतली मायनींग इफेक्टेड आसून तेन्ना आज सावथ गोवा सगळ्या पेक्षा ह्या सावड्डे मतदारसंघ हो भोवमतांनी निवडून आज एका चड मत पल्लवी धेपे मेळ्ळी सगळ्या पेक्षा. म्हळ्यार हेजे वयल्यान तूं चित्र काड की मायनींग इफेक्टेड आसूनय बसून आज एक पुत्रा एक भाऊचे लागून त्या पल्लवी धेपे आनी हितून लोकांचो कांय संपर्क कांयच नात आनी तेणी काय तशें बाकीचे तेगेले सोशल वर्किंगा भितर आसतना ते बीजेपी हेजेर ते रावलेले बीजेपी हेजेर तेका मत ते पडली कळ्ळो तरी आसता काँग्रेस येयले काँग्रेसी वयच्यान तेगे सालसेती तेका सगळें टोटल लिडींग थंय मेळ्ळी म्हळ्यार तरी आसतना म्हळ्यार इतली सावथ गोवा इतली ह्या मायनींग इफेक्टेड आसून तर बसून तेका लिडींग म्हणजे सादी गोश्ट न्हू म्हणटकीर तेजे वयल्यान चित्र कळटा की हेका गणेश भाऊ कितले लोक बरे आनी कितले वायट आसा आनी इतले आसून तेका तेजे हेका लागून ती पडली कोणा मत पडली पल्लवी धेपे पडली ती काय पल्लवी धेपे हेका लागून ती मत मारना ती तेजे खातीर पडली म्हणटकीर ते तेजे वयल्यान तेका कळटा तो मुखारले वचून आनी हे 5 वर्सां तो म्हाकाय दिसता अशें मनाच्यान कितें मुखारले तो आनी 1-5 वर्सां तो तेका लोक हें करतले हितून कांय दुबाव ना एक तेका हें दितलो एक चान्सीस मेळोंक शकता कळ्ळो मेळटलो असो चड करून आनी तेच्या कामा बद्दल पयलें अशें कळ्ळें हे आतां कितें आसा हेंगेलें काम आतां बाकीचें चालू हेंगेलें आसा आतां हे आतां कितले जाण दोगूय जाण आनी कोण रावपाचे मुखार तेंय सांगोंक शकना आनी कोण रावपा कितें आसा म्हणून सद्या तर आतां ते जाणांचें सद्या हें चालू आसा पूण तितून तर तागडी तर पयला सद्या जड सगळे तागडी कोणाली बावलीच आसा सद्या पळोवंक गेले भितर हें कितें हांव कसले खंयच्या पक्षाचे कोणा हेजेर उलयना कित्याक ह्या दृश्टिकोनाच्यान हांव पळयता की लोकांचे जे हें पळयल्या सरावंडींग जें पळयलां मतदारसंघ तितूंतल्यान तें पळोवंक गेल्या भितर सद्या भाऊचें हें आसा आज पर्यंत हें सामकें 100%. धनुबाब आयज तुमी तुमचो थोडोसो वेळ काडलो म्हणून तुका हांव धन्यवाद करता. तुमकांय नरेश बाब हांव धन्यवाद करता.